बताइए, क्या हो गया? सर, कुछ नहीं, आग लगी है वहाँ पे और टाइम ही नहीं मिला। नीचे स्पार्क हुआ और एकदम से ब्लास्ट हो गया। जब उतरते 2 मिनट का टाइम, 2 मिनट भी नहीं मिला माल उतारने के लिए और पूरा गाड़ी में आग लग गया। क्या माल था? मतलब क्या आप करते हो? होटल लिनन था सर, लॉन्ड्री, होटल लिनन। ओके, तो मटेरियल मतलब वो जी। लॉन्ड्री, लॉन्ड्री सामान? जी हाँ, जी हाँ, लॉन्ड्री सामान, होटल का। तो मतलब कितना लॉस होगा? अराउंड सर, 2.5-3 लाख का होगा। इंक्लूड मतलब कार अपना? नहीं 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 सिर्फ लिनन होगा 2-2.5 लाख का। ये जो मटेरियल का और वैन आपका खुद वैन का? मेरा खुद। खुद का। आप कहाँ से हो? मैं पंजिम से सर। मतलब गोवा से हो? हाँ, गोवा, गोवा में ही हूँ सेटल्ड। आपका नाम? पराग दुमड़े। आमकां 10 जाणांक कॉल येयले की पुलार ओमनीक उदक लागलो म्हणून. आमी इमिजिएटली टर्न आवट केलो, येयलो. पूण वाटेक मातशें आमकां ट्राफिकान उरली, जाम जालें. थंय आमी रोखडे पावन मागीर इश्टा ऑपरेशन आमचें केलें. पूण अशें लोक म्हणटा की तुमकां मातसो टायम जालो. टायम जालो, ट्राफिकाक उरलें. ट्राफीक. आनी एक कॉलूय बीन जालें आमकां, एमरजन्सी कॉल जाल्ले. थंय मातशें उरलें. आं हां. आनी थंयच्यान डायरेक्ट येयले मागीर हांगा आनी त्या मागीर पणजेची गाडी येयली, वास्को येयली, ओल्ड गोवाची येयली, तीन गाडी. कितें कळ्ळें तुमकां कितें जालें? कितें तितून हॉटेलाचें लिनन आहलें. अच्छा. हय. लॉस बी कितें? लॉस, टोटल लॉस तेचे, कांय ना तेका.